फेणी आनी हुर्राक ही गोयची वळख, पूण पोरूय दुष्काळ आनी अंदूय काजी बाबतीन तीच गत जाल्ल्यान फेणी आनी हुर्राक काडपी निर्शेल्यात. काजींचें उत्पादन बरेंच कमी जालां. हे सगळे बदलते हवामान आनी जमनी काबार केल्ल्यान जालां. हे अशें चलत रावल्यार काजींचो पारंपारीक धंदो काळकात पडपाचो भंय वेवसायिकांनी उक्तायला. पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट. फेणी काडपाचो जो हे आसा तो साधारण फेब्रुवारीच्यान स्टार्ट जाता, पण ह्या वर्सा फेणी कमी जावपाची शक्यता आसा. ताका कारणाय खूब आसा, कित्याक तर गोंयान काजूचें प्रोडक्शन जें आसा तें दिसान दीस कमी जायत रावला. फाटल्या वर्साय कमी जाल्लें, पूण ह्या वर्सा आतां फेणी काडपाचो जो साधारण फेब्रुवारीच्या पयलीं सुरू जाता तो आतां डिले जाला आनी साधारण 20-25 दीस ते फुडें पावल्ले आसा अशें कळ्ळां. आनी ताका कारण म्हटल्यार जे काजू गोंयान जाता ते तांकां मेळना. ते सध्या 2-3 वर्सां जाले महाराष्ट्रान जे काजू जाता ताजेरूच डिपेंड रावलेले आसा जे फेणी प्रोड्युसर आसा ते. पूण एका कारणां म्हटल्यार दिसान दीस जे काजूची झाडां आसा थंयसर प्लॉट जाल्लेले आसा, बिल्डिंगी जाल्ल्यो आसा, ताका लागून गोंयांतली जी काजू आसा ती प्रोडक्शन कमी जाल्ल्या कारणान हे जे फेणी प्रोड्युसर आसा तांकां तेजो इफेक्ट जाता. आनी ते सध्या कोंकण सायड तशेंच थंयचो काजू हाडून आपलो फेणीचो बिझनस करता. पूण गोंयचो काजू बरो फेणी खातीर हो आतां फुडें उरचें ना, कित्याक तर भायल्यान काजू येयल्ल्या कारणान तेजी क्वॉलिटी डावन जातली आनी गोंयान जो काजू काडटा आनी फेणी काडटा ताका जी टेस्ट आसा म्हणटा तशें, पूण ती बी लोकांक मेळपाची फुडें फुडें कमी जातली. हेचेर विचार जावपाक जाय, कित्याक तर जे प्लॉट जातात सगळे कडेन काजूची झाडां आसा ती कमी कमी जाल्ल्या कारणान थंयसरूय त्याचो इफेक्ट जो फेणी प्रोड्युसर आसा, खुबशे फेणी प्रोड्युसर जे वर्सान एकदां आपलो बिझनस करता आनी आपूण त्याचेर फुडले वर्सां काडटात तेंचेरूय तेजो इफेक्ट जातलो. अशेंच जर गोंयान सगळेच कडेन प्लॉट आनी कन्स्ट्रक्शनां जावपाक लागली जाल्यार गोंयाक ही जागा जी आसा काजू जावपाची ती कमी कमी जावन फुडें फक्त गोंयचे जे फेणी प्रोड्युसर आसा तांकां फक्त महाराष्ट्रांतल्यान जे काजू येता ताजेरूच डिपेंड रावचें पडटलें आनी गोंयची जी एक टेस्ट आसा ती लोकांक मेळपाक खुबशे डिफिकल्टी येतली. अंदू आमकां लेट जालो. अंदू वर्सा 10 तारखेक बी आमी पेटय फेब्रुवारीचे. अंदू ह्या म्हयन्यान एंडिंगेक बी जाले तेय बी तितकें हें ना आनी तशें ना वर्सा प्रमाणे अंदू दिसना कितें. सो तो मदीं पावस पडलो ताका लागून खूब कमी आहा अंदू प्रोडक्शन कमी आहा आनी आतां पळोवया कितें जाता तें फुडें. पण काय भाटयो पेटल्या चुकोन एक दोगांनी कितें काडल्या. हय थोडे थोडे हाडटात ते कितें गावता ते. पण गोंयान तर कांयच ना येन्ना. गोंयान आजून एक म्हयनो वयतलो गोंयांतले स्टार्ट जावपाक आनी महाराष्ट्रांत कितें मेळटा महाराष्ट्रान आनी आमी तर टोटल महाराष्ट्राचेरूच डिपेंड. हांगा गोंयान तर कांय नात आतां मुठ्ठे महाराष्ट्रांत हाडटा सगळे. आतां जितके सोरो जाता पळय हांगासर सगळो टोटल डिपेंड आमी महाराष्ट्राचे. हो इफेक्ट कित्याक जाला असो दिसता? लोकांनी प्लॉट करून बी गोंयान तर प्लॉटूच फक्त प्लॉटिंग चालू आहा. हे कमी जाले उत्पन्न खूब कमी. कोण करीत ना आतां. इकल्यो काय सगळे जागा विकून सोंपयल्यो गोंयान तरी. आतां काजी नात. सगळे आमी सगळे म्हणटा ते महाराष्ट्राचेर डिपेंड आहा. म्हणजे महाराष्ट्रान मोडटा येता. हय सगळे टोटल सोरो जो जाता पळय गोंयान तो सगळो महाराष्ट्राचो हेजो. म्हाका दिसता 60% म्हाका दिसता सोरो सगळो महाराष्ट्राचे. तुवें म्हाका दिसता एक भाटी पेटयता. एकूच पेटयल्ली ते पळय. आतां परत काय ना. आतां परत वयतलो आतां आनी एक 4 दिसांनी वयतलो हाडपाक. म्हणजे फेब्रुवारी एंडेक बी जातले. हय तशेंच. आनी ऑल ओव्हर प्रोडक्शन कशें जातलें? कमी जातलें ह्या वर्सा? कमी खूब कमी जातलें. तर मदीं पावस आतां दमट धुकें खूब पडटा तितून खूब कमी जातलें. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.